कळ्ळें की एक असलम म्हूण वास्कोचो भुरगो तेतून इनवॉल्व आसा म्हणून ताका आमी हाडलो आनी वेळे तेजे कडच्यान आमकां एक लॅपटॉप 2 मोबायल आनी बाकीचें सामान तेजे कडच्यान आमकां मेळ्ळें. तेजे बरोबर आनी 2 जाण आसले. तांकां दोगांकय आमी ओल्ड गोवा पुलीस स्टेशन ज्युरिडिक्शन आसा तेंकां हाडले आनी तेंचे कडच्यान आमी मोबायल कॅमेरा मागीर लॅपटॉप म्हणल्यार आमी टोटल 23 मोबायल तेंचे कडच्यान एटॅच केले, 5 कॅमेरा आनी 2 लॅपटॉप आनी बाकीची तेंचे कडेन बाकी एक्सेसरीज आसा तेंचे कडेन बाकी मोबायलाचे मागीर बॅटरी जावं मागीर लॅपटॉपाची कॉड हें तें म्हणल्यार टोटल ऑलमोस्ट 3.5 ते 4 लाखाची प्रॉपर्टी आमी तेंचे कडच्यान रिकवरी केला. आनीक तेंचे कडच्यान प्रॉपर्टी मेळपाचे चान्सीस आसा रेल्वे एज वेल एज बाकी पुलीस स्टेशन ज्युरिडिक्शनाची तेमी आतां आयच्या दिसाक तांकां हाडला आनी एरेस्ट करून तेंची इंट्रोगेशन चालू आसा आनी तांकां आमी आतां रिमांड घेतले आनी मुखाल्लें कितें तें आनी खंयचे इनवॉल्व आसा तें करून आमचें इन्वेस्टिगेशन कंप्लीट जातकीर बाकी पुलीस स्टेशन तांकां आमी हँड ओवर करतले.